생케련 같이 우톨 하나 보로 살려 치포 거느스로 이미 거룩한 안주 우의 도로 샤함과 시비 거룩한 아이스 우의 도로 Babachi, Budachi, and Povidat Minchinavin, Service Fulton Cheese of Asung, Aish Vishe Babarno, Samazachi Degir, and Nirashi Bonan Chiatelang, Nova Baronsa Dung, Amchi Shi Rao. Nirashi Bona Sele, the Dogui, Imauti Shisang, Jisun Bormasu Dilo, New Hope Dilo, and Yapunaha Monon Loglo. Episode Degir Porlelam Chess, Sulele Sanlelaso. आमकां हुस्को आसूंक कांय झुलो मारुया तितलेंच न्हय जायते बरो जायते फावटी हे यात्रेन आमी नोको देव केन्ना आमकां व्हरतलो तो केन्ना आमकां आपोवन येतलें तें पूण इतल्याच समयार आमी जेजू आमचे मदें आहा म्हूण जिवंक दुसरोय लोक भितर सोदता दुसऱ्यांकूय आमी येवकार दिवंक दुसऱ्यांक नवी नदर दिवंक आयज झुलो मारुया आयज वाडो तिलेवाडो तांकां कितें भशेन येवकार दिता आनी मागुया त्या वाड्या बसोत आयज रोजी आमची पॅरिश कावन्सिलाची माय मेल्या क्लेमेंतीन तिचेय बसोत आमी मागुया आनी आयज जेजूचें परब फेस्त सुमया जेजूचें रुपांतर आमी म्हणटा ट्रान्सफिगुरेशन जेजू दोवो फूल जालो जेजू आमकांय दोय फूल कोत्ता नितळ निर्मळ कोत्ता नवी कोत्ता नवो भरवसो दिता तें मागुया आयज आनी फावती बेरामची सांग देवाचे भक्षणे मागून सगळीं म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा तुमकां भावपणेनो हांव चादून सांगता मोलान चिदून तोंडान उचारून वायतरून बरें सुदून हांवें जायतीं पथकां केल्या म्हजो प्राण तसोच भगवंत सुदांचो अंकवान मरी सगल्या दिवतांनी भक्तांक भावपणेनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सर पदवेदार दी आमची पातकां बक्षूंक आनी आमकां ससूच्या जिविताक पावोन Sumya kakukor Sumya kakukor Sumya kakukor Krista kakukor Krista kakukor Krista kakukor Krista kakukor Sumya kakukor Sumya kakukor Sumya kakukor Sor podvedal दी आमची पातकां बक्षून आनी आमकां ससूच्या जिविताक पावोन महिमा देवाक कुंचसर्गी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर podvedal देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवसता तुज्या थोरवय बसोत आमी तुका वाकणटा सुमया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सुमया देवा देवाची शिले
संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कोर तो बाबाची उसव्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर प्रार्थुया गरजचे मागत बाबण्णो सरींच्या बापा रुपांतरी आपले कुडीन जेजून शिसांक आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो असो ताचो भावार्थ तीर केलो त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांचें संपूर्ण रुपांतर आदींच फुडें परगट केलें संवसारान तुज्या पुताच्या उतराक सदांच पाळो दिवन स्वर्गात ताचे महिमेन आमकां वांटो दी आमचे स्वम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता रासवत चलयता सासूच्या ससनांक दानियाल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिनवासनां दवरलीं आनी एक जाणटो एका स्थानार बसलो ताचें न्हेसपा आवरण हिमा पोरी धवे ताचे तकलेचे केस कापसा सारके नितळ ताचें शिवासन एका उज्याच्या आकट्या पोरी आनी ताची चाकरां जळटल्या उज्या पोरी ताचे मुखावेली एक उज्याची नोड व्हांवताली ओजारांचे ओजार ताची सेवा कोत्ताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले तेन्ना एक न्याय सभा बोल्ली आनी पुस्तकां उगडलीं हांव म्हज्या रातच्या दर्शनान तेळून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो तो काळा युगा आदल्याशी आयलो आनी ताका ताजेशी व्हेलो ताका अधिकार मोहिमा आनी रायपण दिलें आनी सगळ्या परसांचे राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले ताची पदवी सासणाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजवटकेचे केन्नाच निसंतोण जावचें ना देवाचें उतोरें आमचो जबाब जावन दी सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो सगळीं म्हणुया सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो सर्वेस्पर राजवट चलयता प्रितूम मुरगुटूंक दीप आनी जुवे आसात ते सगळे आनंदभरीत जावं ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळोख प्रमाणीकपण आनी नीट ताचे सोदरेचे खांबे आमचो जबाब सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो सगळ्या संवसाराच्या दोनया मुखार पर्वत मेणावरी कोट्टात अंतराल ताचें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची महिमा आमचो जबाब सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो कित्याक म्हळ्यार तूंच सर्वेस्पर सगळ्या संवसारान तूंच भोव व्हरतो सगळ्या देवा परस तूंच श्रेश्ठ आमचो जबाब सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो सगळीं उबी रावया म्हजो पूत खेरीत अपूर बायचो ताचेर आसा सगळे म्हजें दादोसपण तुमी ताचें आयकात Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सव्यासन Marco Podmoni, Jesu Christa, change Shivotaman, Mahima Tuka Sumia.
आपल्या कश्ट मनाची खबर सांगून सुमार 6 दीस उपरांत जेजू पेद्रू जाकोबाक आनी जिवांक घेवन एका उंच दोंगरार एकवडे आसचे खातीर आनी ताच्या मुखार ताणें रूप बदल्लें. ताची आंगोस्त्रां लोकलोकीत जालीं आनी संवसारान मोडवला लागीं धवी करूंक जायना तितलीं इमापुरी धवी फूल जाल्लीं. आनी मोइजेस बरोबर एलिजा तांकां दिश्टी पडलो आनी ते दोगूय ताचे लागीं उलयताले. तेन्ना पेद्रून उलोवन जेजूक म्हळें, गुरुजी, आमी हांगासर आसले बरें, तो 3 तुंबो बांदुया, एक तुका, एक मोइजेसाक, एक एलिजा. कितें म्हणचें आसलें तें तो नकळो आसलो. ते भियोन कांपलेले आनी एका कुपान ताची सावळी घाली आनी कुपांतली असो ताळो आयलो. हो म्हजो अपुरबायचो पूत, ताचें आयकात. हांवचीत भोंवतणी नदर मारल्यार जेजू बगर आपणाक बरोबर कोणूच तांकां दिश्टी पडलो ना. दोंगरा वेले वेता आसतना मनशाचो पूत मेलेलो पुनर्जीवन जायसर पळयलां तें कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण जेजून हुकूम घालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. बाबूनो, आमकां उगडास येतलो. कसलो उगडास येतलो? जेन्ना आमी संकश्टान आसल्या, जेन्ना त्रासान आसल्या, जेन्ना तकलेचेर आमचेर भार आयलो, तेन्ना आमी जेजू कुलो मारलो आनी जेजू आमकां पावलो. रूप आमचें बदल्लें आनी आमी मागता जायते फावटी जेजू लागीं आनी जेजू मनशांक धाडटा आनी आमकां नवें रूप दिता. हें भाग्यवंताच्या जिवितांत जालें. कितें केलें ताणी? पयलो आपणाक सुदरायलो, पयलो आपणाक निदो केलो, आपूण बरो जालो आनी आपणाचें बरेपण दुसऱ्याक फांकयलें. हें सान कायतानाच्या जिवितांत आमकां दिश्टी पडटा. पाद्री जे चुकलेले, पाद्री जे बरे जिवीत जियेनासले, पाद्री जे सोडून गेल्ले, पाद्री जे आशेचे आसले, पयशांचे आशेचे, तांकां ताणें लागीं हाडले आनी तांचें रूप बदल्लें. मनीस तोच म्हूण काळीज जिवीत नवें केलें. तुमचे भशेन लोकांक सान कायतांनी कितें केलें? प्रिजावन गेलो, तांकां भेट केली, तांकां तांचें पान बदल्लें, तांच्या जिविताचें पान बदल्लें. ताणें एक हॉस्पिटल उखडलें आनी हॉस्पिटल इनक्युरेबल डिजीजीस, म्हणजे टर्मिनल इल, कसोच बरो जायना. लोकांनी सोडलेले आनी साडलेले तांकां. जेजू त्या टायमार कोडकार आसले, तांकां सोडलेले ते भशेन, कुशीन दवरलेले, वसात रानान रावात, आमचे मदें भोंव नाकात आनी आमचे मदें भोंवता जाल्यार गांठ घाल आनी मेलो मेलो म्हूण. असल्या मनशांक कायतान भाव भयणो वेता आनी आदार दिता. पिडेस्तांक पावलो, टर्मिनल इल, जी कोणाची जायना, कोणाक देव आहा, कोणाची रीण आहा, फारीक करूंक जायना, बुडला सारको रिणांनी, ताका सोडयलो. कोण गुलाम आसा, कोणाचे रीणकाराची गुलाम जाला, ताका सोडयलो. आनी हे भशेन तो लोकांक पावून पयलो आपूण बरो जालो, आपणाची संस्था बरी गेली आनी ताचे भायर गेलो. आमगेर कितले जाणांगेर बांय आहा बाबा भयणो? कितले जाणांगेर तुमगेर बांय आहा? हॅलो, कितले जाणांगेर बांय आहा? गुड. सो एक फातर तुवें उडयलो, एक पेबल उडयलो, कितें जाता? तो गेलो सोंपला, वय की ना? गेलो. पूण कितें जाता? आटे, एक आटो, 2 आटो, 3 आटे, 4 सर्कल्स आनी तडीक मारता.
हें आमचें जिवीत, हें कायतानाचें जिवीत. सकास सकास बरोबर भाव भयणो आंबो पिकोवंक जायना, फोर्सान वयस करूंक जायना. ते पासून आपणाचें जिवीत तर बरें आहा, आपूण हे आठे सकल भोंवत रावतात. आनी हें आमचें बापायच्या जिवितान जालां. जायते बापूय हें कर नाका म्हणूंक ना, पूण आपणाचें जिवीत बरें थाऱ्यार घाला. डॅडी म्हजो मागणें कोत्ता, दिमी घालून बांकाचेर मागणें कोत्ता, हांवूय दिमी घालून कोत्तलों. मामी म्हजी सदां रोजार घेता, कोंत घेता, हात जोडटा आनी जेजूक पळयता. हांवूय तशेंच कोत्तेलीं, हांवूय तसोच कोत्तलों. सो मामी सांगिना, एक दोन पावटी सांगता. आनी आपशींच हो आटो हो सकल भुरग्यांक लागता आनी सगळ्यांक लागता. हेंच आमच्या जिवितान जाता. आमी कितल्या बायलांनी गोडकांनी घोवाक बदल्ल्यात, तांकां नवें रूप दिलें. आमी जायते तरणाट्यांनी, भुरग्यांनी, चेड्यांनी, चेडवांनी घरा कडेन येवन आमच्या मागण्याच्या जिवितांतल्यान बापायक आनी आवयक नवें रूप दिलां. घोव पासियेंस काडटा. हांव काजार बेश्टो जालो म्हणूंक ना, हांव काजार जालो ती म्हजी बायल, ती म्हजी सांगात. एक दीस ती चेंज जातली. मागण्यान तिका शिवरायल्या आनी ती आयज बायल बरी जायत वेता. कोणें सॅक्रिफायस करूंक ना बाबा जिवितान. खंयच्या दादल्यान आनी बायलेन, खंयच्या माद्रीन आनी पाद्रीन सॅक्रिफायस करूंक ना, जिवीत बदलूंक ना. दिसाचे दिसा सगळे आमच्या जिवितान पळय हॉर्मोन्स आहात, मॉलिक्युल्स आहात, ते चेंज जायत रावता. कालचो मनीस आयज न्हय, तो चेंज जायत रावता. आनी हें आमच्या जिवितान जाता. पयले बावतिजमाचे दिसा, कोम्या दिसा, क्रिस्मा दिसा, काजारे दिसा, दोतोर सतेसांवा दिसा, माद्रीपणाची दिसा, पाद्रीपणाची दिसा एका दिसान भाग्योवन जायना. एका कापडान बायल म्हातारी जायना, एका शर्टान दादलो म्हातारो जायना. ताका जायतीं रुपां घेवची पडटात. आनी हें त्या दादल्यान आनी ते बायलेन केलां, हें गोरकारान आनी गोरकान्नीन केलां, हें ते चेडवान आनी ते चेड्यान केलां. आनी आयज आमकां बाबा सोयक मेळ्ळो ह्या देव मंदिरान येवंक सान कायतानाक पळोवपाक. कित्याक पळोवपाक? तो आमचो आस्करी. पुर्वजांनी चिंतलें हें कपेल आहा पळय तें ताच्या नांवांक भेटोवया. आनी मागीर आमी सायबीण मेळांक वयर उबारली. सो सान कायतान आमचो आस्करी, ताचें रूप घेवया भाव भयणो. आनी आयज शुभ वर्तमानान जेजू कितें करता? रूप बदलता. आयज शुभ वर्तमानान आमकां सांगता, हाका करूंक जायना तितलें हांगा सरकले संवसारान मडवा लागीं जायना तितलीं धवी फूल जालीं ताजी. आनी जेजू धवो फुलूच. पूण मागीर इम्पॉर्टंट आहा पळय तें हें, एका रुपान ताची सावळी घाली आनी कुपांतली एक जाप आयली, ओ म्हजो मोगाचो पूत, तशें आयकात. आनी आमी बाब भयणो देव मंदिरान येता हांव तेन्ना सान कायतानाचें जावं सांत भक्तांचें आयकता हांव. आमकां आयकोपाचो गूण आसा. तो आयकून आमचें जिवीत आख्खें भाग्यवंतपणी भरमेता म्हणल्यार जाता. The sanctity of Saint Joseph Vaz overcomes us. केन्ना? जेन्ना आमी देवाची उतर आयकता आनी कोम्या घेता. ते पासून बाब भयणो केन्नाच निराशी जायनाकात. नेवर बिकम फ्रस्ट्रेटेड. जायते फावटी तुजो इश्ट येतलो आनी तुका डंप करतलो, निराशी जाता. एक मरण आयलें निराशी जाता. कोणें आमकां कितें वायट म्हणलें निराशी जाता. आनी तेंच घेवन जोरयता आनी तातूंतच मोगता. कायतानाचें जिवीत पळोवया, कितलें क्रिटिसिजम ताका आयलें, पाद्री मदें आयलें, लोकां मदें आयलें, पूण तो केन्नाच निराशी जायना ना. कित्याक? ताजो बरवासो जेजू.
His hope was Jesus. And हे बाबीनो आयच्या दिसा आमी करुया. इट्स इजी टू ब्रेक समथींग. मोडपाक सोंपे, बांदपाक खूब वर्सां लागतात. खूब वर्सां. ते खातीर आमी आयज मागूंक जाय. कितें मागूंक जाय? जेजूचेर विश्व दवरया. सादा वखदांचेर विश्व दवरया. आनी ते शिकयता ते प्रमाणे आमी चलया. तेन्नाच की आमी तडीक पावतले. खंयचे तडीक पावतले? सर्गींचे तडीक पावतले. वी वील रीच द अदर सायड ऑफ द बँक, वीच इज हेवन. रशियन्सा भाशेन, मार्क्सिजा भाशेन आमी म्हणना पाय इन द स्काय वेन यू डाय. तुका केक मेवतली फकत मोत्तच, हें आमी म्हणना. आमकां बरवंसो आहा. आनी कोणें दिला तो बरवंसो? जेजून दिला तो बरवंसो. हाचो जबाब कितें आहा? सर्वेस्वर राजूच चलयता, सगळे प्रितमेर तोच व्हरतो. सो तो आमचो राजा, तो आमचो धनी, तो आमचो वैस. तो मारेकार आसतना आमकां पावता. आनी ते खातीर बिशपान बरो विशय विंचून काडला, आमची मोदें राव. आनी उबी रावन सगळीं थोडी मागणी देवाक उबारुया. मागुया आनी दिसांनी आमचे वाडे, आमचे युनिट्स, आमचे एसोसिएशनां वांटो घेवन पवित्र मिसाची भेटेन उर्बेन आयलीन आनी उर्बेन घरा गेलीन आनी उर्बेन जिवंक देवाक उलो मारुया. सायन कायतान आमचो आस्करी आनी जायतीं जाणां ह्या नोवेनाच्या दिसांनी भिरांत नासतना आयलीन इगोर्जेन. देवाचें उतर आयकलें, कोमयां घेवन घरा गेलीं उर्बेन. ही उर्ब आमची मोडना जावंक देवाक उलो मारुया. मागुया आमच्या वाड्यांनी गरज आहा देव धर्माची. मागुया आमचे गरबे बसत देव धर्म जाय. आवर होम्स नीड रिलीजन. आवर होम्स नीड फेथ इन रियलिटी. भावार्थान जियोप, बरोवशेन जियोप, मोगान जियोप. हेंच आयच्या दिसा गरब्यांक मागुया. फुडार आमी कितें तो नको, पूण देव आमचो फुडार चलयता. सो मागुया आमचे भुरगें बसत, आमचे तरणाटे बसत, आमचे काजारे बसत. जायते जाणांक भुरगीं जाय तांचे बसत. शिर्वीस नात, शिर्वीस जाय. सोयरीक ना, सोयरीक जाय. भाड्यान रावतात, घरदार जाय, मागत तांचे बसत. सवस्काय जाय घरान. खालतीकायेन ह्युमिलिटी जाय भुरग्यांक. समजीकाय जाय घोव बायलांक. धंदो जाय शिर्वीस जाय तरणाट्यांक. मागुया आनी तुमकां एक गरज ते बाबेन नाकात. आनी सायबीन माय, आयज तुजो पूत रुपांतर जालो, दोव फूल जालो. आनी आमकां तो शिकयता, बाप हें आयक म्हण. तुवें देवाची उतर आयकलें आनी तूं जियेली. आमकांय मागीर शिकय जियोंक देवाची उतर. नमान मरे कुटपेन बोललेले सर्वेस पावती दायसा श्रेमदेन सुदर अगेन थी मरे देवाची माय. बाबा आमची मागणी आयक क्रिस्त आमच्या सुमेरवी.
Mucho boven amchi belieden sul polodan de bovenpak, mannen de sleen samen maken. बाबा तुझ्या पुत्राचे रुपांतरण फांकलोलो ताचे महिमेचो उजवाड आमचे देण्याचेर फांकय म्हूण मागता क्रिस्त आमचे सुमी अरवी सर्विस्पो तुमचे सव्यास आमची काळजो बारुया सर्विस्पराक आमचे देवाक दिनवसूया बाबा आयज आमकां दिनवास कायदो निधीचो आनी आमचे फायद्याचो विंचलेल्या साक्षा मुखार चिसून आपले वैभवाची विचित पोंद परगट केले आनी आमची कुडी सारकें रूप आपले कुडीचें सुर्या सारकें पोजोळीत करून दाखयलें अशें ताणें मोना शिसांची कुर्साची इणपणान केली आयती आनी मोहिमा एक दीस ताची गुडाट कुडीक फावो जातली तीच आपली अशोक्त मनशाच्या सैमाची कुडीन आदी फुडें अजेपांनी फांकोवन दाखयली देखून सर्ग अच्छा सल दरबारा सांगाती तुजे महिमेची किर्तन आमी निरंतरी गायता Povit, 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 toleranzo servis potur, sorcani sonsa mola tuja voi bakar, orki tu kasoi soi, servis Navin Yeta Tankasoi Unsurgi Tukazoi Soi Baba kolos povit sukla povit ponachi sur ya povit admen dalon deni povit korma maktau Shall the come to Sume Jesus Christ as good and God. आपले स्कुशीन कॉस्ट म्हणून सुसुंगेची आदी ताणें उडो घेतलो तुका इन्वेस्टून तो मोडलो तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सुमेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची विसोंत समर्पणची Each for John Jerusalem calls Kitli, Conoven in Westlodia, Bishang Dilia and Mere, Smash Kat and Antlepia, Imajuraktachi calls, Noveni Sashni Korashiragon, Hatkachi Boxen Merchak, Tumchibisot, and a Samesman Chibisot to Varotele, Ye, Major Grasakura. Both as a good Purgatoria, Kizu, Tije Moron, Ami Sumarum Town, Tije Ponocian, Ponami Purgotown, Papa Chizucha, Monasani Ponocian, Ponasami Bhakti Biragras Kuratown, and the Volchivilet Sundani Suranichikal, Sikosumabitown, Tije Makarian Kaniti, Seva Kurungamka, Fawakare Economic Investment. Anjishi could recall children and Mr. Mustang, who we that Venectine Kurman and Minumritain Maktown. So Respra, Aki Pritamichi Visali Povisabitso Grashkur, Francis Chipap Seba, Philip Chibisun Saiba, and Erasokle Padring Priti Makant Vadwe. Projan Bonos Borosudur Mel and Dam Chesukle Babani Chikakutkur, Takan Chishtakutin Melas Mustang, Japosurit Mukamot Ring Falkur. Isaac Clementine Mela Rosishi Mai Vijay Prasad Makuya. Ama Sumesun Chi Daya Kurmamakta, Akwar Maredevashi Mai Sangati Poti Bagan Suse, Bagandun Data, Sur Khalid Komanovlen, Sokle Bhakta Barbar, Bagan Jevas Barbar, Sasajas Kanam Kawatudi, Rajasangata, Tujimay Magang, Kumka Falkur, Jesus Christa, Tujabatavi. Tiao Chisu Wurfi. Tiao Jesus Sangata, Tiao Jesus Time. Hovi Throp me check Bonan, Surpod Vidar Bapa,
सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून कितले पावटी बाबळेन आमचें रूप बदललां. आमी देवाची उतर आयकून आमी बरीं जाल्या, नवीं जाल्या, कित्याक जेजू आमकां सोडिना आनी साणिना. आमी पातकान पासून पडल्या तो आमचीशी आहा, रावता केन्ना आमी उठ्ठल्या हात दीत रावता आमकां. हे खातीर दोनयाक आमी दिनवास या. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां गाजता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपदो क्रायस्ट आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोश, आनी आमकां थाणेन पडून दिनाका. सर्वेस्परां सुरवातली आमकां निवाड दयेकोने जिवितान सुवस्काय आमकां दी. संजय सुखाक आनी आमच्या सडवंदारा जेजू क्रिस्ताचे नेंगा भरोशेन तेकता. तर आमकां तुजे दार काकुतीन सर पातकाली सुथय सुराखात्यांतली वताय. स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म देता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचे न्हय पूण तुजे भविसभेचे भाव दी दिश घालून तुजी कशीबन म्हाका शांती दी. तशी एकवरान समाजाची येता रासो चलयताय सासणाच्या सासणान. स्वामीची शांती सुद्दां कावची सगळ्या म्हाका शांती दिवे. Ilerçili sonsuz şapap katedi, şeleç canan apelendi subaki. प्रार्थूया. भोवमोगोल बापा, तुज्या पुताचेर रुपांतर तुवें तुज्या देवपणाचो प्रकाश मनशा कुळाचेर फांकयलो. आमी घेता ते सर्गीच्या जिवना वरवीं आमचें रुपांतर दिसान दीस वाडय. क्रिस्ता आमच्या स्वामी वरवीं सर्वेस्पोद तुमचे सगळ्या सून आनी सर्वपददा दे बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.